18+. एक चुन परतून एकवट जावपाकू जाव कित्याक cigarette smoking is injurious to health. पण तू कांयच खावंक आनी पिवंक ना वेताय म्हणटा तो कित्याक गोंयांत आयलो मिनिस्टर तुमच्या घरान इन जाता देखून हांव तुमच्या घरांतलो आउट जाता. हांव ह्या घरांत इन जाता जाल्यार तूं ह्या घरांतलो आउट कित्याक जाता? डोगोस पडूंक सारकोच ममत आली दिसता. इस्कॉलान भाव म्हूण सांगप पासून लॉस म्हाका दिसता. मायकल जॅक्सन सेरिना विलियम काळीच ओडतोता. चेडवाक काळे न्हवरे सोता काळो दुकोर गोस्ता कास्ता आनी हांव काळो म्हूण फेसबुकार चेडवां म्हाकाच लायक करता. पूण लोकांची तोंडां धरूंक जायना. लोक आपले जिबेर आयज अशें उलयता जाल्यार फाल्यां तशेंय उलयता. पूण हांव जाल्यार म्हजे जिबेन फक्त एकूच भाशेन उलयता आनी उलयतना सारको नेट्टान उलयता. कित्याक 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 आसूं दी ना आसूं दी न्हय. आयज जावन आसा व्हॅलेंटायन्स डे आनी आयच्या दिसाक तुवें म्हाका सांगचेंच पडटलें. मदर टेरेसा हे संवसारांत जिवीत आसलेली तेन्ना असल्याच कचऱ्याच्या डब्यान पडलेल्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक आपल्या वेंगेन धरून तांकां आपल्या आश्रमांत व्हरून तांची सेवा करताली. आयज ती भुरगें जल्मतोर तो घराचो पोरमोड खुशालकाय ती हाडटा आख्या गोराब्यान. थोड्यांक परवाना काय जावं तें बाबा ओ बाय भुरग्यांक आपल्या वाडोयतात ती मोगान. जेन्ना एक चेडू जल्मता जायतीं जाणां बेजार जाता. अशें घडोंक जायत कितें कारण भुरगें ना म्हूण देवाक शिंटा देव चेडू फावो कोत्ता. मांदिनाय कित्याक दिला म्हूण देवान. कितें सर म्हजी फुडली येवजण म्हळ्यार मरे बाबा गोंय गोंयकार गोंयकारपण. कसो आसा सर? आदी आसलो आतां आसा आनी हांव इलेक्शन जिखलो जाल्यार हांव करतलो स्वच्छ गोंय अभियान. ना ना स्वच्छ गोंय अभियान न्हय पूण आमी करूंक फुडें चल्ल्यात तें जावन आसा स्वच्छ इलेक्शन अभियान. आनी आतां हे दुयेंस स्कायला फाल्यां म्हाका कितें जालें जाल्यार तूं प्लीज ग्रेसा लागीं काजार जावा. पडटलो तुका दिला तो पुरो तो पावलो म्हाका. म्हज्या लागीं विचारला न्हय. हांव फाटीं सोचलो. हांव तुज्या ऑपोजीट इलेक्शनाक बसतलो. आतांच तुवें तुजे एक्सपिरियन्स जिबेन म्हाका चॅलेंज केला की तूं तें इलेक्शन जिखतलोच म्हणून न्हय. होय त्या इलेक्शनाक जिखतलोच. जाल्यार हांवूय तुका आयज हे म्हजे सादे जिबेन सांगूंक सोदता की हांव तें इलेक्शन तुका जिखोवन दाखयतलोच. एंड दीस इज माय चॅलेंज. प्लेजांनी शेरोन ल्हान भुरग्या सांगातात स्विंडनाक फुडार कोरी आपल्याचो. सोगोट आमी जाणा न्हिदोंक वेताना रोजान कोत्ता दीस मेळोंक फाल्यांचो. ताका बाबड्यांक खबर ना जाली गात्योंक रावता म्हूण वेळ मोदयांनीचो. आकांतांनी कांपेरो जीव आत्ताच्या सुटलो कोराक उजो पेटोस पिरातीचो. अशें सॉरी तर तुम्ही आमच्या भुरग्याक सर्विस दिलेलो जाल्यार
आयज आमची भुरगी आमकां एक सोरी सोडून वेची नासली. जाण मगो काता अरे पुर्तुगेज पासपोर्ट कोण लंडना गेलो नुगो ते सगळ्या पोतोन दाटाय हुय गेलो नुगो ते हिंगा सगळे दुकुमेंट गोत कोण ही वयताय मुनी वयताय ती वयताय मुई वयताय आगे तो सगळी माग गोटा गाय. संवसारान जनवारांचेर मळबावेल्या सुकण्याचेर देवान मनशाचो होक रोखयला. पोसलेली रानवटी जनवारांचेर मनशान होक आपलो चोरयला. फिल्मांनी सर्कसींनी ट्रेनिंग दिवन मनशांनी जनवारांचो खेळ आमी पळयला. जनवारां मोदे सुण्यांक चड मोग दाखयला. हांगा उबो रावन ब्रिटीश सरकाराक आनी पुर्तुगेज सरकाराक म्हजी मान बागयता आनी तांकां म्हजो सलाम वाडटा. कित्याक तांणी आमकां आपली दारां उक्ती दवरली देखून आमच्या भुरग्यांनी थंयसर वचून फुडार केलो. दुसऱ्या देशाक बोट दाखोवच्या आदी आमच्या देशांत आनी आमच्या गोंया कितें घडटा ते जाणा जावंक चड गरजेचें. पडलेली सोडी हेडूनच मोगतले. इंटरनेटाचो पिकारी आनी काय ते वेता ते भेटीन त्रास. आपल्या भुरग्या पासत माय पाय कितले कोत्ता तांकां बरें शिकोवप दिवंक वावुरतात. कांय तांकां उणें करिना असलें नासलें गाणान दवरतात. मोगाल्या मोगाचो आज हांवें ताका स्पश्ट करून दाखयलें की ते मोगेला मोग आनी राग पळयतो. असले मंत्री आनी आमदार ह्या जगात रावून ताका कसलोच अधिकार ना. देखून ताका हांवें देखून तुवें ताका कितें केलें? जिवाच मारलो ताका हांवें. आईन केन्नाच मगे थापट मारिल्ले ना आनी ह्या कुत्र्यान जेन्ना म्हज्या मस्तकाक राग आयलो की त्या घरचे म्हाका कांयच कळना जालें. हांव धांवून ताच्या आंगार वचून ताच्या हातांतले पिस्तूल घेवन ताच्या पिस्तलान हांवें ताका खून केलो ताचो हांवें. हे सांगो हांव पावलो म्हज्या इश्टाक लागून लंडन म्हाका मेवलो अशें लागलो सांगून. सवयणी एकलो चाव भाव मायच्या कुसव्यांत आमी आयलीं जल्मोन. गरीब कायेन जियेली कळपय नासलो ओडोन. पादिशेर जातालीं पायकोडेन जायनासलें घडोवन. सुकलेल्या झाडांक कोण पडेना देवस्ती दिता शिपोन. ह्या म्हगेल्या मोबायलाचेर आशिल्ल्या पुराव्या वरवीं देवाक जाय जाल्यार हांव बंदखणीन इन जातलो ना जाल्यार आवट जातलो.